महाराष्ट्राचे इलेक्शन आसा न्ही 20 तारखेक आनी आमचे मिनिस्टर आमदार गोवा महाराष्ट्रा दौरो मारत आसा. कितें म्हणपा सोदता तुमी? पळय कितें आसा खबर आहा, महाराष्ट्राक 20 तारखेक इलेक्शन आसा बरोबर आहा आनी हेका लागून आमचे आमदार तांकां ड्युटी दिल्ली आसा की तुमची नियर बाय न्ही म्हणून तुमी थंय वचपाक जाय, तुमी थंयसर लोकां कडेन प्रचार करपाक जाय, दाखोवपाक जाय भारतीय जनता पार्टीचे कशें कितें काक म्हणजे कसो तेंचो लोकांक लागून तेंचो एप्रोच कसो आहा, लोकांक तेंच्यांनी उदरगत तेंच्यांनी गोंयांत कशी केल्या हें सगळें सांगपाक तांकां थंयसर धाडल्या. पण हांव एक सांगूंक सोदतां, आमचो संकल्प आमोणकर आसा पळय तो थंय गेल्लो आसा. संकल्प आमोणकर थंय गेला, तो थंय कितें वचून सांगतलो, हांव न्हू काँग्रेसीन आसलेलो, आतां न्हू वॉशिंग मिशिनान बीजेपीच्या हितून पडलो आनी हांवें न्हू पयलीं कोळशाक लागून खूब बोवाळ मारलो आनी आतां न्हू हांव कोळशाक लागून कांयच उलयना. पयलीं न्हू हांव डबल ट्रॅकाक लागून उलयता, आतां न्हू म्हाका डबल ट्रॅकाक लागून सुद्दां उलोवपाचें ना. कित्याक तर म्हाका सगळे आज्जेचो बिटवो सगळे पावतात आनी सगळे म्हाका हें जाता, ताका लागून हांव कांय उलयना. तुमचे हांगासर हांव सगळे तुमचे पाड घालतलो आनी रावतलो. अशें म्हणून ना जाल्यार तुमचे काँग्रेसचे कोण आसा त्या लोकांक तुमी आमदारांक हाडपाचे असले सगळी तुमी तयारी करची अशें म्हणून संकल्प सांगोंक गेला सर. कालूच तुका पळयना एअरपोर्टाचेर खंय चीफ मिनिस्टराचे खंय बॅग बीग चॅक करता. हे एक चीफ मिनिस्टराचे झेत म्हणजे दाखयता तो. आतां इलेक्शन जें आसा, इलेक्शन कमिशन जावं थंयसरले हांगासरले लोक पळय आसात, बॉम्बेचे इलेक्शन पुलीस हे सगळे आसा पळय, हे सगळे सामके चोख काम करतात आनी आमकां कांयच आमी बॅगांसून व्हरना. आमचे सुद्दां एज ए चीफ मिनिस्टर म्हणून सुद्दां आमचे बॅग चॅक करता. असले नाटक करपाक आमचो हो गोंयचो चीफ मिनिस्टर पप्पू प्रमोद सावंत नंबर 1 असले झेत करता. हो थंय वचून कितें सांगता आसतलो काय, कितें सांगतलो? आमच्या गोंयान व्हडलो स्कॅम चल्ला आनी सगळे आमचे बीजेपीचे कार्यकर्ते ताका सामके लोकां कडसून पयशे घेवन लोकांक जॉब दिता म्हणून लोकांक हें केला तें केला आनी आमी आतां बोवाळ मारता. कोण आमची ती हेंटरवाली, कोण आमची ती साखळेची कितें म्हणटा ती मॅडम, ती कोण कितें आमी कोणाक कितें दाखोवंक सोदिना. पुलिसांचेर आमी दबाव धरला, सारखे रावा, कोणाची कितें करून आयकोन बी तुमी कितें करशात बी अशें बिशें सांगून पुलिसांकूय सामके दामून धरल्या. कांयच उलोवपाचें ना आनी कांयच आयकना. कोणें जर आमच्या विरुद्ध म्हणजे खंयच्या मिनिस्टरा बद्दल आनी त्या मॅडमी बद्दल कोण जर उलयता बिलयता जाय सोमतेच आमकां कळोवपाचें. पाड घातल्यार जाता गोंयचे आनी हेच पाड घालपाक आमी महाराष्ट्रान गेल्या आनी त्या लोकांक आमी तेच सांगपाक गेल्या. आमी लाडली लक्ष्मी सारकी दिना, आमी बशीचो तिकीट अर्देकूट करूना, आमी लायटीचे आमकां 16,000 आमकां उदक फ्री दिता म्हणटाले ते आमकां दिवंक ना. 3 सिलिंडर म्हणटा तो आमकां दिवंक गोंयांक आमी दिवंक ना, पण आमी तुमकां दितले. असले सगळे सांगपाक गेल्या काय कितें असलो दुबाव मारता. पळयलें तूं? आगो हेंचे कडेन स्वताच्या गोंयान हेंकां दिवपाक काय ना. हे मेल्ले कर्नाटकाक गेल्ले, कर्नाटकाक वचून हेंचेरी वाटोळे करून घेतले आनी त्या कर्नाटकाच्या लोकांनी हांकां कितें म्हटलें, कितें गोवावाला लुच्चाय म्हटलें. लज दिसोंक जाय. हांवें रिटर्न कंप्लेंट दिली, लुच्चा कोण तो म्हणून तेजे एड्रेस हाडून सगळे पुलीस स्टेशनार दिले तरी सुद्दां काय ना. आनी आमी अशें मातशें जर कितें उलयले जाल्यार रोखडेच आमकां FIR करता. असलो आमचो हो चीफ मिनिस्टर. चीफ म्हटल्यार तो चीफूच जाला, कित्याक लुच्चा ताका म्हटलेले ताका दुख्ख जावंक ना. मॅडम 3 सिलिंडर आमकां दिता म्हणिल्ले पळय, आतां थंय बी कितें चल्लां अशें दिसता तुमकां? हय, आमकां 3 सिलिंडर दिता म्हटलेले, तेजो आनी पत्तो ना. सांगता कितें 3 सिलिंडर दिता म्हटलेलो तेजो पत्तो ना. 16,000 उदक वापरल्या उपरांत तुमकां बील येवचें ना म्हटलेले तेजो अजून पत्तो ना. खुबश्यो गजाली अश्यो आसा जे इलेक्शना वेळार दिल्ले लोकांक तेजे कांयच हेंच्यांनी करूंक ना. खंयच्या तोंडान हे लोक थंयसर गेल्या, ते लोक जर हांगासर येतात वयतात आनी तांकां जर खबर आसा, तांकां ज्ञान आसा जाल्यार ते लोक हेंकां मत घालतले. हे वचून थंय बोवाळ मारता हे लोक कर्नाटका वचून पळयना ना कितें केलें ते. आनी कर्नाटकाच्या लोकांनी हांकां गोवावाला लुच्चाय म्हणून धांवडयले ना, हेंचे सगळ्यांचे कल्याण करून हेंकां धांवडून गेले. आतां तेंच्यांनी एक ट्रीक म्हाका केल्या ती दिसता की कर्नाटकाक बशी बिशी फ्री दवरल्या पळय तशें ते लोकूय नाटक करता, म्हणजे कोणाची तरी कॉपी करता आनी झेत मारूंक वयता. अरे हांगासर कळ्ळें, दिल्ली
तो केसरीवालो इतले बरें काम करता जाल्यार थंय तेजे पाड घालपाक भोंवता आनी हे लोक हांकां लोकांक काम करपाचें दिवपाचें ना हांकां फक्त लोकांक सोंतोवपाचें आसा। आतां तुमी सद्या पळयतात आमचो जॉबाचो स्कॅम तेंचेच कार्यकर्ते लोकांक फसोवन जॉब दिता म्हणून तेंच्यांनी कितले लोकांक कडसून कोट्यांनी पयसो घेतलेलो आसा पळयात तुमी। हेच फाल्यां महाराष्ट्रान बी करतले का कितें असो दुबाव मारता।